देव बरो दीस दिवन तुमकां आसूं मेस्तांक खंयसर तुजें दिर्वें आसा थंयसरच तुजें काळीज आसा. वय भाव भयणीनो, आज आमच्या काळजांत कितें आसा म्हणून आमी ह्या घडये व्हरून पळयल्यार खंडीत जावन आमच्या काळजांत ह्या संवसाराची आशा सोडून दुसरें कितेंच ना. आमी तोंडान म्हणटा हांव जेजू जेजू जेजूचो पाटलाव जेजूचो रियेक आमी मोग करता हांव जेजू बरीच आमी जाता हांव तें सगळें आमी तोंडान म्हणटा हांव जायती मागणी म्हणटा हांव बडबडटा हांव कितें सगळें आमी करता हांव पूण आमचें काळीज खंय आसा आनी काळजांत कितें आसा आमच्या काळजांत कितें आशा आसा आमचो भावार्थ आमी उसारता हांव तोंडांत पूण आमच्या काळजांत खंयची निरिक्षा दवरून आमी जियेता हांव जर तर ह्या संवसारांत केवल निरिक्षा ह्या संवसाराच्यो वस्तू जाल्यार खंडीत आमी सस्नीक जिविताच्या वाटेन ना म्हणून अर्थ भावार्थाच्या वाटेन आमी ना म्हणून अर्थ जावन आसा. बगर भावार्थी एक भावार्थी कसो जियेता सस्नीक जिविताची निरिक्षा दवरून जियेता आनी ती सस्नीक जिविताची निरिक्षा ताका संवसारांत न्ही दिर्वें बगर सर्गी हांवें दिर्वें पुंजयचें म्हणली आशा ताचें तें उपजयता पवित्र आत्मो जावन आसा आनी तें आमी पुंजोवंक आशेता हांव कशें पुंजोवचें खंय दिसता गे आमकां सर्गींचीं दिरवीं दिसानान भाव भयणीनो पूण आमच्या काळजांत मोग समाधान संतोश हें पवित्र आत्म्याचें फळ आमचें तें येवचेंच जावन आसा. हें सर्गींचें दिर्वें हांवें पुंजयलां सर्गींचें दिर्वें जावन आसा पवित्र आत्मो आनी पवित्र आत्मो खंय वचून मागून मेळना बगर पवित्र आत्मो जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरून जेजू क्रिस्ताच्या त्या मरणा थंय पुनर्जिवंतपणा थंय आनी थंयसर जेजून कितें सकट आमचे पसत केलां तें उडा आसा कारण सर्गींच्या राजा कुशीक आमी थंयसर अत्रेकतना जेजू थंय दवरल्या बावार्था वरवीं मात्र आमकां पवित्र आत्मो मेळोवंक साध्य पथकाक पाठ करून आमी देवा लागीं गुंतना मात्र थंयसर जेजू म्हजो रक्षक जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी म्हणून देवाचो पूत तो पूण मनशा रुपान म्हज्या खातीर आयला म्हूण हांव पात येताना पवित्र आत्म्याक स्विकार करूंक जाता आनी हेंच व्हडलें दिर्वें देवान दिवचें दिर्वें ह्या संवसाराचें दिर्वें सगळें एक ना एक दीस नास जावन येता पूण हें दिर्वें आमकां मेळचें देवाच्या उतरा वरवीं भाव भयणीनो आनी तो जेजू क्रिस्त म्हणटा तुमी संवसाराचो उजवाड आनी उजवाडच जर तर काळोख जायत जाल्यार आज आमी क्रिस्त हांव म्हणटा वय आज आमी उजवाडाचीं भुरगीं जावन आसा उजवाडाच्यो संगती आमच्या थंय येजे पूण आज काळोखाच्यो संगती आमच्या थंय घडून आसत जाल्यार तर आसलो काळोख कोणें पालवोचो भाव भयणीनो आज आमचे भितर आसतो तो उजवाड काळोख जायत जाल्यार आमकां कोणायकी बाचाव करूंक साध्य ना कित्याक जेजून आमकां बाचाव केला पूण ते बाचावे आमी जोडल्या जाल्यार मात्र आमकां उजवाड जावंक आमी पावता भाव भयणीनो पूण काळोख तर कितलो भिरांकूळ आमचे थंय काळोख येवंक नजो काळोखाचे संगती आमचे थंय आसूं नजो बगर उजवाडाच्यो संगती जावन आसात जेजू क्रिस्ताचे ते गूण आमचे थंय येचे आनी हें दिर्वें आमी पुंजयचें म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा वय भाव भयणीनो आम्हा सर्वांनी वावरी जे ह्या पसत आमी ह्या संवसारांत वावुरता ह्या संवसाराच्या दुडा पसत पूण तो दुडू कोणायकी व्हरूंक जायना पूण आमी केदाळा सर्गींचीं दिर्वीं पवित्र आत्म्याक पुंजयता खंडीत अखेरेच्या दिसा आमकां जिवंत उठोवन सो त्या पवित्र आत्म्यानच आमेन.